Like, subscribe, and get notified. तर आता तुम्ही जाणा की आता जो दसऱ्याचो सण येवपाचो आसा, आयच्या नवरात्रीचे दीस हे चालू जातात. तर आमकां आमच्या भागांत सत्तरी तालुक्यान जी रोजां आसात ती रोजां खुबशा शेतकऱ्यांनी लायिल्ली आसात. आमी जवळ जवळ 30 लोकांक रोपे जे आसात ते डिस्ट्रीब्यूट केल्ले आसा. जवळ जवळ 5000 स्क्वेअर मिटर एरिया जी आसा आणि त्याच्या वयर एरिया ही हांगा कल्टिवेट जाल्ली आसा. आमी स्वता विभागीय कृषी कार्यालय वाळपयच्या मार्फत जवळ जवळ 50,000 रोपां डिस्ट्रीब्यूट केल्या. त्या भायर प्रायव्हेट नर्सरीज आसा त्यांच्यानी 20,000 केल्या. जवळ जवळ 70 ते 75,000 जी रोपयो आसात त्यो हायब्रीड ज्यो रोपयो आसात तितून पितांबरी आहा, कलकत्ता म्हणून वरायटी आसा. ह्यो 2 वरायटी ज्यो आसात त्यो ऑल ओव्हर सत्तरीन सगळ्या शेतकऱ्यांनी लायिल्ल्यो आसा. आमच्या शेतकऱ्यांक सबंद गोंयच्या आणि आमच्या तालुक्यातल्या एक विनंती आसा की आमच्या शेतकऱ्याकडल्यान की आमचे जे शेतकार आसात त्यांच्या कडल्यान रोजां घेवची आणि जो दसऱ्याचो सण आसा तो करचो. कारण आमी जर आमच्या शेतकऱ्याकडल्यान रोजां घेतली जाल्यार तांकां प्रोत्साहन मेळटलें आणि फुडल्या वर्सा ते चड प्रमाणात रोजां लायतले, जेणे करून आपली जर व्यवस्थित सेल गेली आणि तांकां जर 4 पयशे उरले जायत जाल्यार फुडें फुडाकार घेवन ते शेतकार आसात ते रोजां रोयतले. त्या भायर ल्हान ल्हान शेतकऱ्यांनी ज्यो रोपयो आसात ती एक ट्रे म्हणजे 100 रोपां 200 रोपां अशी बी रोपां शेतकऱ्यांनी लायिल्ली आहा. आणि माझ्या मते सगळ्या पंचायत क्षेत्रांत शेतकरी जे आसात तेंच्यांनी रोजांचे कल्टिवेशन केल्लें आसा. सो तेंच्या कडल्यान रोजां घेवची आणि तांकां हातभार लावचो. होंडा माझे फार्म आसा. मेरीगोल्डाचे म्हणजे झेंडूचे किंवा रोजांचे हांव उत्पादन केला हे फावटी. अदमासान 2 टनाच्या वयर उत्पादन जातले आणि आमचे हे लोकलचे म्हणजे स्थानिक बियाचे आसा. म्हाका झेडू एग्रीकल्चरा कडल्यानय सहकार्य मेळ्ळें आहा. त्यांच्या स्टाफा कडल्यान त्यांच्या ऑफिसरा कडल्यान सहकार्य मेळ्ळें आणि हांव हें एग्रीकल्चर करपाचो उद्दिश्ट म्हणजे कितें की आमी सगळे पयलींचे सगळे शेतकरीच पयलीं शेतां बातां आमचे पूर्वज सगळे करताले, आवय बापूय करताले, पूण सगळ्यांनी चडशें सोडला. तेंच्यांनी परत त्या शेता कडेन येवचें सगळे सुशिक्षीत लोकांनी अशें म्हाजी अपेक्षा आहा. कारण तेतूंतसून आमकां फायदोय आसा आणि आमची स्वताची शेतां आसल्या कारणान आमकां इजी जातलें आणि फायदो जातलो. दुसरें म्हणजे ही रोजां आसा न्ही, ती रोजां आमी दिवाळी दसऱ्याक देवाच्या कार्याक वापरता, देवीचे पुजेक वापरता आणि आमचे सत्तरीचे लोक आणि गोंयाचे लोक स्थानिक लोक खूप जण ह्या हेतून आसात. म्हणजे एग्रीकल्चरांतय आसात, फुलांच्या उत्पादनात आसात आणि ती रेट सुद्धा भायल्या रोजां पेक्षा बरी आसता. त्या खातीर आमच्या गोंयकारांनी सगळ्या समस्त भावांनी ती रोजां घेवपाची, ती पाड करून घेवपाची ना. जाता तितलो एकामेकाक मदत करपाचो, शेतकऱ्याक मदत करून शेतकऱ्याक फुडें हाडपाचो प्रयत्न करपाचो आणि सगळ्यांनी शेतात येवन काम करपाचो, आपापल्या स्वताच्या तरी प्रयत्न करचो अशी माझी अपेक्षा. Watch on Herald TV.